बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. समस्या भडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्रात्म्यावर विंकर बेस जाली. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुबह असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची महिमा कातेरनाती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. आपले सुमेचे सातकन तुझे शब्द परमेश्वरांचा नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुबह असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची महिमा कातेरनाती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जेलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुबह असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती प्रिय देवाची महिमा कातेरनाती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या वसण्या कमी पोहोचूनचे खातीर माग्या येसुम्या बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्ता आमच्या पोट घेतला मी जण झाले त्याच्या कष्टाने घसरले जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशी तुझी कृपा आमच्या अंतःकरणाने आम्ही मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या समयामध्ये फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आणि सदा सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या राखण्या सगळ्यांच्या दयेन मका दिला तुझ्या तब्येत मुझे मत उजवडाय मका राग संभाळ आणि सलय आमेन. ससनास विषय दितांका येसम्या आणि निरंतर प्रकाश संचार समाधानी आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे रास अमका येऊ तुझी कुशी जशी सरगार जातात तशीच या संसारात जाव. आमच्या सुटलेल्या आमक्षता तसे आमचे पथका मगोस आणि आमका दळणे पडून नका पुणे आमका निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुव्याचा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे महिमा कातेरनाती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुव्याचा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे महिमा कातेरनाती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आणि सदा सर्वता सगळे हे घडी बोर तथा झाला सगळे माईक अनम्यूट करूया. आमचं माईक अनम्यूट कर थोडो वेळ आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचं दैविक आत्मा या घडी आमच्या मध्ये देवानी येऊ दे. देवाचे दैविक जसचे भूपवित्र अमल रगत याला हर एकल्याचे जीवित खबर करू दे. हर एकल्याचे जीवित दोन्ही तळ जाऊ दे. जसच्या भूपवित्र अमल रगत हर एकल्याचे जीवित दोन्ही तळ जाऊ दे. देवाचं दैविक आत्मा जसच्या अन्नपान हर एकल्याचे देवानी येऊ दे. हर एकल्या अनाळ करू दे. आज या घडी ही मरणाची जुमत जेसू कंट्रोल करू दे. त्याच्या कंट्रोलाकार घेऊ दे. जेजूच्या कंट्रोलाकार पवित्र तुझ्या कंट्रोलाकार ही जमत याकडे तो घेऊन दे. हालेलुया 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 रिया हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Stuti tuka Jesu, stuti tuka Jesu, stuti tuka Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Riya shara la bara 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah.
हालेलुया, रिया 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 हालेलुया, रिया हालेलुया, कंटिन्यू हालेलुया, स्तुती हालेलुया, करूया, हालेलुया, कंटिन्यू हालेलुया, स्तुती करूया. हालेलुया. देवाचं दैविकत्व आमचे Hallelujah, देवानी येऊ दे. hallelujah, दैविकत्व hallelujah, आमच्या देवानी येऊ दे. hallelujah, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया. देवाच्या hallelujah, दैविकत्म्या, hallelujah, जेसूच्या hallelujah. आत्म्या, मगाच्या आत्म्या, काकुलतीच्या आत्म्या, कुरपेच्या आत्म्या, जणवायाच्या आत्म्या देवानी ये. जेसूच्या Hallelujah, नावात देवानी ये. hallelujah, जेसूत hallelujah, बसैल्या आत्म्या, hallelujah, बापा लागे hallelujah, मागव दिता hallelujah, म्हणल्या ये जेसूच्या आत्म्या. आज आमचे देवानी hallelujah, ये. hallelujah, देवानी या hallelujah, मागण्यासोबत hallelujah, देवानी ये. हर एकला अनाइंट hallelujah, कर hallelujah, पवित्रत्म्या. hallelujah, पवित्रत्म्या हर एकला hallelujah, अनाइंट कर. hallelujah, हर hallelujah, एकलाचे काळज तू hallelujah, आपण hallelujah, पवित्रत्म्या. hallelujah, पवित्रत्म्या आपण पवित्रत्म्या. hallelujah, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, हालेलुया. hallelujah, गट्ट तला स्तुती करूया. hallelujah, माईक hallelujah, अनम्यूट कर स्तुती hallelujah, करा. hallelujah, गट्ट तला hallelujah, स्तुती करा. hallelujah, गट्ट hallelujah, तला hallelujah. स्तुती करा. आम्ही खर्च स्तुती सर्गीच्या Zortaji, श्वासांना मुखार Zortaji, पावदी. Zortaji, हालेलुया, Zortaji, हालेलुया, Zortaji, हालेलुया, Zortaji, हालेलुया, हालेलुया, Zortaji, हालेलुया, हालेलुया. Zortaji, राईट Zortaji, साइड Zortaji. शोल्डर पेन Ayvaz, जेजू याकडे स्पर्श करण्याचा. ayvaz. हालेलुया, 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 Wornitan, हालेलुया, हालेलुया. Wornitan, Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah. Jesus, Jesus, Hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Ezekiel hallelujah. 37:27. Ezekiel 37:27. मुजो निवास स्थान तांचे मध्ये असतलो. हांव तांचो देव जातलो आणि ती म्हजी पर्स जातली. Ezekiel chapter 37:25. जो देश हांवें म्हज्या सेवका जाकोबाक दिल्लो आणि ज्या देशांत तुमचे पूर्वज जियेताले त्या देशांत ती जियेतले. ती तांची भुरगीं तांच्या भुरग्यांची भुरगीं थंय सदांकाल जियेतले. म्हजो सेवक दावीद तांचो फुडारी जातलो. वर्ल्ड 26. हांव तांचे कडे एक शांतीचो करार करतलो. ससनाक तकता तो करार ससनाक तकतलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आणि तांकां वाडयतलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आणि तांकां वाडयतलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आणि हांव तांकां वाडयतलो. हांव म्हजे पवित्र स्थान तांचे मध्ये स्थापित करतलो आणि ते सदांकाल तकतले. ते सदांकाल तकतले. आज देवाचे उतर म्हणटा या बुधवाराच्या दिसा या लयन असल्या हर एकल्या या मॉर्निंग मनाच्या कुडांत आम्ही भितर जाऊ. तुम्ही जाऊन पुरो युट्यूबात रावसात. विश्वासा आम्ही एका मागण्याच्या कुडांत असाव म्हणून विश्वासा. दोळे दंप्या दोळ्यांचे दंप्या दोन्ही हात आमच्या काळजाची दवरया. देवाचे उतर म्हणता हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आणि तांकां वाडयतलो. हांव तांकां आशीर्वाद घालतलो आणि तांकां वाडयतलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आणि तांकां वाडयतलो. ऑस्टिन हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो आणि तुका वाडयतलो. सिंड्रेला हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो आणि हांव तुका वाडयतलो वाडयतलो वाडयतलो. तू खंयच्या जाग्यार आसो खंयसरी आसो आज तुजेर आशीर्वाद घालूंक तुजो सोमी तुज्या मुखार आसा. तुझे काळीज सोम्या मुखार उगडोवंक जाय. सोम्या मुखार उगडोवंक जाय. रेव्हलेशन 3:20 हांव तुझ्या काळजाचे दार बडोवन आसा. हांव तुझ्या काळजाचे दार बडोवन आसा.
जेजू म्हणटा ती वेळ घडी कोणाकी कळीत ना, कोणाकी कळीत ना. ती वेळ घडी एका स्वराबर येतली, एका स्वराबर येतली. त्या देखून आज जेजून तुझ्या काळजाचे दार बडयल्यार तू तुझे काळजाचे दार उक्ते करूंक तयार आसा गे. वियांना आज तुझे काळजाचे दार तू जेजू खातीर उगडताय गे, उगडताय गे, उगडताय गे. अँड्रिया, जेजू तुझ्या काळजाच्या दारार उबो आसा. आज ताचे खातीर तुझे काळीज उगडताय गे, उगडताय गे. आज जेजून तुझे काळजाचे दार उगडताना काळजाचे भितर मायाराय कसली आसा. जर आमच्या घरा कोणी सैरी आयली जाल्यार पयलेच फोन करून सांगून आयली जाल्यार, पयलेच इन्फॉर्म करून आयली जाल्यार खंडीत जावन आम्ही सगळे नितळ करण, सगळे जाणून पुसून, सगळे सरबराय रांदून आणि जे कितें गरज आसा सगळे हाडून दवरता. जावंक पुरो ती मोगाची तांचे खातीर जे कितें तांचे फेवरेट आसा सगळे हाडून दवरता. फ्रिजांत आईस्क्रीमी हाडून दवरता, जावंक पुरो वरणी करून दवरता. तांच्या मोगाचेर कितें जाय तें पुरा हाडून दवरता. म्हज्या मोगाचें जेजू म्हणटा हांव तुझ्या काळजाच्या दारार उबो आसा. तर जेजूच्या की चड मोगाचो आनी कोणी आसा गे. तो हर एका घडये आमच्या काळजाचे दार बडोवन आसा न्ही गे. आणि आमच्या काळजा भितर येताना आमच्या काळजाची परिस्थिती कशी आसा. एक घडीभर चिंतून पळया. अजूनही पोरणे कोणेगी सांगले कुसोन घेऊन आणि कितें धरून दवरना सांगी आणि थंय हांव जेजूक स्वागत करते सांगी. आज जेजूक तुवें स्वागत करचो जागो कसलो जावन आसा, कसलो जावन आसा. तो नितळ आसा गे. चिंतून पळया. जशे एक सैरो येताना आमचे घर नितळ करता, तो आमचो सैरो आमच्या काळजांत येता. तो म्हणता हांव तुमचे संगता जेवतलो, हांव तुमचे संगता जेवतलो आणि तुम्ही मुझे संगता जेवतल्यात. तर त्या जेवणाक आम्ही तयार आसांव गे. इकडे पळय चिंतून पळया. या बुधवाराच्या दिसा आम्ही तयार जायचंय, आत्मीक तरान तयार जायचंय. जावंक पुरो मनशांनी पळयताना आमचे जिवीत मस्त मागण्याचो मनीस, मस्त मागण्याचे मनीस, सगळो दीस मागणे करता, दीस आणि रात मागणे करता. आज ते भायल्यांक दाखोवचे पासत जावंक पुरो न्ही गे. आज वैयक्तीक तरान हांव कितें म्हणून म्हाका आनी म्हज्या सम्याक मात्र करता न्ही गे. आज आम्ही इतल्या तेंबांत मागण्या घेता.
ब्रदर प्रकाशाच्या मागणे ऐकत आहो, डिवाइन योग्य ऐकत आहो, लोगोसाच्या मागणे ऐकत आहो, पोटाच्या मागणे ऐकत आहो जाल्यारी थोड्यो सवयो आमकां कळीत आसात. ह्यो सवयो जेजू द्वेषिता, देव द्वेषिता. ह्यो सवयो देव पसंद करना म्हणून गोत्त आसा. तरी की आम्ही त्यास कुसडायंत सांगी कितलेशे पटी सांगता, कितलेशे प्रीचर सांगतात बक्षिया बक्षिया बक्षिया. ग्रंबल करनाकात, पुरपुर नकात, जड्ज करनाकात. आज हांव आणि तू एका मागण्या जमतेंत आसून आज मागण्या जमतेंत हांव आणि तू कितें करनासा. मागण्या जमतेंत आसोनी आज हांव आणि तू राग धरून सांगी, एकामेका साळवून घातांगी. हांव आजच एका बहिणीला घेवलो नासलो. ह्या संवसारांत इतलोसो लोक आसा, हर एका दिसा मिसा येता, हर एका दिसा या हर एका हप्त्याक संसार जाता. तोय हांगा रिट्रीट येता सक्रामेंता मुखार घंटे गटले बसता. दिसाक 25-50 तेर्स करता. जाल्यार देवान म्हाका आनी तुका कित्याक एका जमत दिवसून काडला. हे चिंतेचे जाल्ले सवाल, हे चिंतेचे जाल्ले सवाल, मगाच्यान आमी हे चिंतेचे जाल्ले सवाल. म्हाका आनी तुका कित्याक एका जमतींत विसून काडला. जावं पुरो ऑफलायन, जावं पुरो ऑनलायन, कित्याक विसून काडला. कित्याक देव तुजेर भरवसो दवरता की देवाक तुजेर कॉन्फिडन्स आसा. देवाक तुजेर कॉन्फिडन्स आसा की तू करतले. पूण हांव ते कॉन्फिडन्स ते दवरूंक, त्या कॉन्फिडन्साक समा जावन हांव एक्ट करतांगी. बस आमी करपा मागया. परत एक पटे सांगाता म्हणून स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्या कृपा दी. आज तुझ्या आपोवण्याक पाळो दी. तुझ्या आपोवण्या फरमाणे म्हजे जिवीत बांधून हाडू. सोम्या कृपा दी. सोम्या तुझे उतर म्हणटा, तुझे उतर म्हणटा म्हजे शिवाय तुम्ही कितेंच करूंक शकनात. तू दाखवाल आमी तुझे फाटे जावन आसा. आज सोम्या जेजू, आज सोम्या जेजू, आज आमकां कृपा दी. आज तू आमकां कृपा दिल्यार मात्र जाता. सोम्या आज आमकां चलनवर, आज आमकां चलनवर. हालेलुया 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 हालेलुया. रिया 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 शीराला बरा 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 बरा. हालेलुया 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 हालेलुया. Thank you Jesus, thank you Jesus. हालेलुया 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 हालेलुया. या कणात माग्याविषयी सराहन जशे देवाचे उतर म्हणटा हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो आणि तुका वाडयतलो. देवाच्या आजारपणांतल्या देवाच्या भुरग्यांक हर एकल्यांक देवान आशीर्वादीत केला आणि वाडयला. अब्राहमाक जेन्ना उर म्हणल्या देशांतलो भायर हाडलो थंय तावन ताका वाडयले, आशीर्वादीत केले. इसाकाक आशीर्वादांनी भरले, जाकोबाक आशीर्वादांनी भरले. जोसेफ इस्रायेलान नतलो, इजिप्ताक गेलो, थंयसर ताका वाडयले. आशीर्वादा आशीर्वादा ताणें अनुभव केला. बायबल उक्ते करून पळयल्यार आशीर्वादा आशीर्वादा आशीर्वादा. आज आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत ही आशीर्वादा देवानी येऊ दे म्हणून सांगा म्हणून येऊ तर 3 पटी क्लेम करया.
जेनेसिस 28:4 जेनेसिस तुका 28:4 आणि तुझे तुका संततीक तुझे अब्राहमाक संततीक दिलेलो अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो दीव आणि अशें तू आणि वस्ती अशें तू करून वस्ती आसाय तो करून आसाय तो अब्राहमाक अब्राहमाक बसयलो बसयलेलो देश तुझे देश तुझे अधीन अधीन जावं. जावं. जेनेसिस जेनेसिस 28:4 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो दीव. तू दिल्ललो अशें तू आशीर्वाद वस्ती तो करून दीव आसाय तो आणि अब्राहमाक अशें बसयलेलो तू देश तुझे वस्ती करून अधीन जावं. अब्राहम दिल्लो देश तुझे अधीन जावं. जेनेसिस 28:4 तुका जेनेसिस आणि तुझे 24 तुका आणि तुझे तुझे संततीक संततीक अब्राहमाक अब्राहमाक दिलेलो दिलेलो आशीर्वाद तो दीव आशीर्वाद तो आणि दीव. अशें यशे तू तू वस्ती करून वस्ती करून आसाय तो आसाय तो अब्राहमाक अब्राहमाक बसयलो बसयलेलो देश देश तुझे तुझे अधीन अधीन जावं. जावं. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. हे मरिये देवाच्या भाग्यवंती वेळात मरिये गेलेल्या देवाच्या पाप्या शहरात खातीर मरणाच्या आता वेळार आणि आमेन. आमच्या मरणाच्या वेळार परत एक पटी मागया. आज कितल्याशा जणांच्या जिवितात आशीर्वाद अनुभव करूंक जायना. एका भावाक सुमार 1.5 वर्सां आदी कावन्सिलिंगाक बसतना एक विजन अशें की तो खंयसर आसा त्या जाग्यार दंपले सगळे ते जे कितें तो कमयता ते सगळे पैसे त्या दोंपल्यांत भायर पडटात. आज कितलींशीं जाणां वर्सां तो गळते आसा सांबाळ उरतात ना. कितले ट्राय केल्यार कोण तो बिझनेस जावंक बरो त्या म्हयन्यान बरे बिझनेस जाले पूण ते पैसे उरनात. खंयच्या ना खंयच्या रितीन खर्च जातात. आज विशेषरान ते सगळे दोंपले बंद जावं दी. जेजूच्या नांवान आशीर्वादाचो पावस देवान येवं दी. जे सगळी बेसांवां ब्लॉक जाल्यान आज जेजूच्या नांवान उक्ती जावं दी म्हणून सांगाता म्हणून हे उतर 3 फावटी क्लेम करया. जेनेसिस 28:4 तुका 24 आणि तुझे तुका आणि तुझे संततीक संततीक अब्राहमाक अब्राहमाक दिलेलो दिल्ललो आशीर्वाद आशीर्वाद तो तो दीव आणि दीव. अशें तू तशें वस्ती तू करून वस्ती आसाय करून तो आसाय तो अब्राहमाक अब्राहमाक बसयलो बसयलेलो देश देश तुझे तुझे अधीन अधीन जावं. जावं. जेनेसिस जेनेसिस 28:4 28:4 तुका तुका आणि आणि तुझे तुझे संततीक संततीक अब्राहमाक अब्राहमाक दिल्ललो दिलेलो आशीर्वाद तो दीव आशीर्वाद तो दीव. आणि अशें तू तशें वस्ती तू करून वस्ती आसाय करून तो आसाय तो अब्राहमाक अब्राहमाक बसयलो देश बसयलेलो देश तुझे तुझे अधीन अधीन जावं. जावं. जेनेसिस जेनेसिस 28:4 तुका 28:4 आणि तुका तुझे आणि तुझे संततीक संततीक अब्राहमाक अब्राहमाक दिल्ललो दिलेलो आशीर्वाद तो दीव आशीर्वाद तो आणि दीव. अशें तू तशें वस्ती तू करून वस्ती आसाय करून तो आसाय तो अब्राहमाक अब्राहमाक बसयलो बसयलेलो देश देश तुझे अधीन अधीन जावं. जावं. मान मरिये कृपेन भरले समेत येसू वेस्ता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. ती मरिये देवाची मेहनती खातीर प्रतिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मागया विशेष रान आम्ही काम करचे कंपनी सोम्याच्या समर्पण दिव्या. कोणाक एका व्यक्तीक लेफ्ट पायाच्या अँकलाकडे इल्लेशे मुखार दूख आसा. जेजू तुका आपण आसा. जेजू तुका आपण आसा. आज विशेष आम्ही काम करची कंपनी जेजूच्या हातान समर्पण दिवन मागया. आज कितलेशे कंपनी लॉसर आसा बंद करचे जाल्ल्या सिच्युएशनार आसा. सुमार 2 वर्सां आदी आमकां एक पेटिशन आयिल्लें यूकेन एक सगळे डिपार्टमेंटच बंद जावचे आसा. सगळे डिपार्टमेंटच बंद जावचे आसा. सुमार जणांचे काम वेचर आसा म्हणून आम्ही त्या इंटर्नशिपा पासून मागूंक सुरू केलें आणि थोड्या तेंपा उपरांत तांची परतून मेसेज आयली की जे कितें डिसिशन ते डिपार्टमेंट बंद करचे म्हणून घेतलें सगळे कॅन्सल जाले. सगळ्यांचे काम रिस्टोर जाले. सुमार 3 महिन्या आदी आम्ही एका कंपनी पासून मागून आसल्या कंपनीन प्रोजेक्टान येतले पुरो प्रोजेक्टान खाली जाते येते आसले आम्ही मागूंक सुरू केलें. आज त्या कंपनीक परत प्रोजेक्टां मेळोंक सुरू जाल्या. विशेषरान मागया आज आमकां देवान एका कंपनींत दवरला जाल्यार आज त्या कंपनी पासून आम्ही त्या कंपनी पासून मागोंक आसा. आम्ही त्या कंपनी पासून मागोंक आसा. त्या पासून देवान
आमका त्या कंपनीक धाडला. देवाचे उतर म्हणता कोलोशियन्स 3:23 कोलोशियन्स 3:23 आम्ही करचे काम मनशाक नाही देवा खातीर करचे, जेजू खातीर करता म्हणून आम्ही समजून करीत जाय म्हणता देवाचे उतर. आज विशेष आम्ही ते काम करताना जाऊन प्रोग्राम करता, सुपरवायझर मॅनेजरान कितेंय सांगले तर रात दवरून बसता. आज सगळे सोम्याच्या हातान तान स्वीकार करचे पासून मागया आणि मागया विशेष आम्ही काम करची कंपनी आशीर्वादी जावं दे. आज कंपनी आशीर्वादी जाल्यार तुमचेरी आशीर्वादा देवतात. आज कंपनीक चड प्रॉफिट जाताना खंडीत जावन तुम्ही त्या कंपनी पासून मागला तो देव त्या दन्याची मोत उगडतलो, तुमका इन्क्रिमेंट देव, तुमका प्रमोशन देवक, तुमका बऱ्यांतल्या बऱ्या जाग्याक दवरूंक देव तांकां उगडापे करतलो. देव देव देवान करचे, मनशान नाही. आम्ही दुरसोंग जायना. हांवें दीस रात काम केले आणि बरे प्रॉफिट मिळले पण कंपनीन दन्यान म्हणजे सॅलरी वाडवना ना. ताका सोम्यान सांगल्या करीत तो करचो ना. त्या देखून आम्ही त्या दन्याकडे नाही, त्या दन्याच्या धन्या लागी मागया. आमचो स्वामी धन्याचो धनी रायांचो राय. आज त्या धन्या लागी आम्ही मागया आमची कंपनी सोम्या आशीर्वादित कर. आमच्या कंपनीच्या हर एका एम्प्लॉयीक आशीर्वादित कर. आमच्या कंपनीत कितलेशे एम्प्लॉई असतात तांकां सांभाळ मुजाकी कोण असा. आमच्या कंपनीत कितलेशे एम्प्लॉई असतात तांच्या कुटुंबात मस्त समस्या असतात ते सांभाळ पावना. सोम्या आशीर्वादित कर म्हणून सांगता म्हणून येऊ तर 3 फुटी क्लेम करूया. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझ्या संततीक अब्राहमा दिलेलो आशीर्वाद तो देव. तू मस्ती करून असाय तो अब्राहमाक बसयलो देश दिवचा. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझ्या संततीक अब्राहमाक बसयलो आशीर्वाद तो देव आणि अशें तू मस्ती करून असाय तो अब्राहमाक बसयलो देश दिवचा. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझ्या संततीक अब्राहमाक बसयलो आशीर्वाद तो देव आणि अशें तू मस्ती करून असाय तो अब्राहमाक बसयलो देश तुझे अधीन जाव. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझ्या सवयसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. आमचे दोन्ही हात वयर बांद विशेष आमच्या भुरग्यांक सोम्याच्या समर्पण देऊया. आमची भुरग्यांनी सोम्याची आशीर्वाद आसून घेवचे पासून आज ज्या जाग्यार ती अस्खत काय नसात, ज्या सब्जेक्टांत ती अस्खत आसात त्या हर एका एरियांत जेजू तांकां आधार देवदी, आशीर्वाद तांच्या जिवितांत देवन येवदी. आज ती काम करच्या जाग्यार आशीर्वाद देवन येवदी. पीआराक अप्लाय केला, आज पीआरचे प्रोसेस फास्ट जाऊन दी. कितले जना परगावांत काम करनासात, काम गेला विशेष तांच्या पासून मागया. या युवजनापासून कितले युवजन डिप्रेशन असतात, रॉंग रिलेशनशिप असतात, वाईट संगत पण असतात. आज कितले आमचे युवा जना सांगपुर अक्रिस्तव फाटल्यान भोंवते असतात, तांच्या फाटल्यान एडिक्ट जाल्यार मागया विशेष त्या भुरग्यांक समाजात समर्पण दिवया. कितले भुरगीं इगर्जे कोसनात, मिसा कोसनात, कितले भुरगीं ड्रग्सच्या आणि विंगड मादक द्रव्याच्या गुलामपणा असतात. या गुलामपणात सुटका मेळच्या पासून मागया. कितले युवा जण जैलात असत, मागया विशेष एक आवय रडन आसा तिचो भुरगो परगावांत जैलात आसा. मागया विशेष स्वामी तांच्या जिवितांत वाट उक्ते करून दी
तांचेर काकूळ दाखोवन दी म्हणून मागया सांगाता म्हणून हे उतर 3 फावटी घट्टतल्यान क्लेम करया. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझ्या संततीक दिलेलो आशीर्वाद तो दे. आणि अशें तू वस्ती करून साय अब्राहमा बसयलो देश तुझ्या अधीन जाव. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझ्या संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो दे. आणि अशें तू वस्ती करून साय तो अब्राहमाक बसयलो देश तुझ्या अधीन जाव. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझ्या संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो दे. अशें तू वस्ती करून साय अब्राहमाक बसयलो देश तुझे अधीन जाव. नमान मरिये कुरफेन भरले स्वामी तुझे सुबह आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची मग्यांक कितले जाणां कोर्टाची केस आसा, जाग्याची समस्या आसात, कुटुंबान समस्या आसा, कुटुंबात झगडे असमाधान चलून आसा, भाऊ बहिणीमध्ये आवय बापय भुरग्यांमध्ये समाधान ना, हर एका दिसा आर्ग्युमेंट चलते आसा, झगडे चलून आसा. सोम्याच्या तान भेटून देवया हे सगळे सैतानान हाणगाळची फळां आज विषय ते सगळे स्वामी जेसू मुळा समेत हुमटून काढू दे, मुळा समेत हुमटून काढू दे. सोम्यान स्थापित केले समाधान, सोम्यान बसयले समाधान जॉन 14:27 ते आमच्या कुटुंबात स्थापित जाऊ दे. कोणाच्या पुरा घराने हर एक दिसा आर्ग्युमेंट चलता, समाधान ना. जॉन 14:27 हर एका दिसा क्लेम कर मागा सोम्याचे समाधान ते उत्तर क्लेम करता. जेजून ताजे तोंडान तोंड सांगले उत्तर, जेजून ताजे तोंडान तोंड सांगले जीवे उत्तर, ते जीवे उत्तर तुमच्या कुटुंबात जीव हाडून दे, जीव हाडून दे. निर्जीव जाल्ल्या जाग्यार, अशांती भरल्या जाग्यार शांती समाधान जेजूचे ते स्थापित जाऊ दे म्हणून माग्या माग्या. कितले जणांचे एम्प्लॉयरान केस गेल्या. एका भावाचे रिलीज कसो होतो सुमार 2.5 वर्सांचे वयर जाले. सोम्याच्या समर्पण दिव्या त्या एम्प्लॉयराक समाजात समर्पण दिव्या. सुमी तांचेर आशीर्वाद करून दे, सुमी तांकां स्पर्श करून दे म्हणून माग्या. कितले जण कामाकडे कष्ट दिते असतात, दग दिते असतात, नाव पाठ करते असतात. कितले बहिणी कामा गेल्ले कडे तांचेर तांचो धनी या तांचे तांच्या कॉलीग जावंक पुरो वायट दोळे दवरतात, जावंक पुरो तांचे नाका जाल्ले पिंतूर काडून तांकां ब्लॅकमेल करतात. आज जावंक पुरो नाका जाल्ल्या जाग्यार आपडतात. आज जावंक पुरो तांकां फोर्स करतात, मॉलेस्ट करतात. सगळे सोम्याच्या तान भेटून दिवया, सोम्याच्या तान भेटून दिवया. आमचो सोमी न्याय नीती सोदेव आज त्या सोम्याच्या तान समर्पण दिवन सांगता मेळोन येवता 3 फावटी क्लेम करया. लूक 10:19 पळया सर्व येशू आणि दुश्मनाचे सगळे बळस त्याला मसून हांवें तुमकां पदवी दिला, तुमकां बाधक करचे ना. लूक 10:19 त्या सर्व येशू आणि दुश्मनाचे सगळे बळस हांवें तुमकां पदवी दिला आणि कितेंच तुमकां बाधक करचे ना. लूक 10:19 पळया सर्व येशू दुश्मनाचे सगळे बळस त्याला मसून हांवें तुमकां पदवी दिला आणि कितेंच तुमकां बाधक करचे ना. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुमे आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. याले कितले जण आसात पर्सनल मागणे करणार, पर्सनल मागणे दिसाक ऍटलिस्ट 10 मिनिटां म्हणी जस्ट बसा. बरो टाइम जावन आसा सकाळीचो टाइम, उजवाडच्या पयले उठोन सोम्याच्या हजरपणान बसा. ऍटलिस्ट 10 मिनिट्स सोम्या लागीं बस करा, सोम्या लागीं बस करा, उलया सोम्या लागीं सकाळी 10 मिनिटां ऍटलिस्ट मागा सोम्याच्या हजरपणान. पवित्रात्म्यान भरच्या पासून मागा, देवाचे उतर वाचा. साम 23, साम 91, साम 121, साम 51,
Psalm 54, Psalm 64, Psalm 139, Psalm 103. Magnificat. देवाचे उत्तर वाचा, देवाचे उत्तर जीवे आणि क्रियात्मक. ते आम्ही करता करता आमचे ते आत्मिक जीव बरोवन येता. जे कोणाक कितें मातशें म्हूण कळना, 10 minutes बसून स्तुती करा. 10 minutes बसून स्तुती करा. पळया मुकल्या दिसांनी देव कशें तुमकां उबारता. पळया मुकल्या दिसांनी देव तुमच्या समस्येंतल्यान कशें तुमकां भायर हाडटा पळया. ह्या क्रेच्या कणात विशेष जाता जाल्यार सगळे आमी दिंबेर पडया. मागे विशेष हर एकल्या पासून कारण कितले जाण युट्यूबाचेर मागून आसात, कितले जाण ह्या झूमाचेर मागून आसात. ते हर एकल्यांच्या गरजो, सिव्हिल आयडीचे इश्यू असो, कामाचे इश्यू असो, डायव्हर्साक अप्लाय केला, भुरग्यांच्या देण्यापासून मागून आसात, पिड्यांत आसात, कॅन्सर पिड्यांत आसात, जागे सेल करच्या पासून मागून आसात, प्रॉपर्टी रिनोव्हेशन या कन्स्ट्रक्शन चलून आसा, प्रॉपर्टी एजंटाक पैसे दिल्ले, पैसे ते फाटी मेळोनात, कितले जाण घर मेळोना, भाड्याचे भाडोत्रीक सोबते आसात. सोम्याच्या तान बेतून दिवया. कोणाचे डॉक्युमेंट्साचे समस्या आसात, हर एका दिसा गव्हर्नमेंट ऑफिसाचे चक्कर मारते आसात, अप्रूव्ह जातात ना. कोण तुझ्या नातवा पासून मागून आसा, समर्पण दी जेजू लागी, समर्पण दी. सुमिताका स्पर्श करून दे, सुमिताका स्पर्श करून दे, सुमिताका स्पर्श करून दे. आणि कितले जाण मागून आसात, तांच्या भुरग्यांपासून, तांच्या शिकपा पासून मागून आसात. कितले भुरगे आयकनात, आवय बापाय हर एका दिसा रडोन मागून आसात. एक बहीण मागून आसा, तिच्या घोवान आणि धुवेन तांचे मध्ये तांच्या कुटुंबात समाधान स्थापीत जावचे पासत, समाधान स्थापीत जावचे पासत. तुम्हें तान भेटून दिव्या, समय तान भेटून दिव्या. कितले जाण इकडे हॉस्पिटल आसतात, सिरियस आसात. समय तान भेटून दिव्या तांकां, सिरियस आसात. सुमी तांकां स्पर्श करून दे, अनायंट करून दे, अनायंट करून दे, अनायंट करून दे. देव सदैव याकडे वळून येते आसा. कितलेशे जाणांचे मोतीक समाधान जेसू दिते आसा. जेसू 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 हर एकल्यांचेर सोम्याचे अनायंटिंग देवान येवन दोनी हात वयर उबारया. एकडे बोर सांगाता म्हणून स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. या शहराला बराबर हालेलुया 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 देवन येऊ दे. काकूळ दाखय कंचे कंच्या परिस्थिती असतात. आकार दिल्लो देव तुझा. हालेलुया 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 हालेलुया. या मागण्याच्या कुटुंबाचे आशीर्वाद देवान येऊ दे, आशीर्वाद देवान येऊ दे. दैविक आत्मा बळवंतरण काम करू दे. हालेलुया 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 मान मरिये कुरपेन भरले. तुम्ही तुझ्या सुभ्या असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेसू. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला बापाक आणि पुताक आणि पवित्र बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आज 29 ऑक्टोबर 29 बुधवार असो दीस सांजेर मग्न आसतले प्रेज एंड वर्शिप
वर्ड ऑफ गॉड हिलिंग सर्विस आसतले 7:30 ta 8:30 कुवेटचो टाइम इंडियाचो टाइम 10 ta 7:30 न्ही 15 मिनटां पयले 7:15 ta 8:30 इंडियाचो टाइम 9:45 ta 11 o'clock म्हणल्यार 11 वरां म्हणल्यार आणि तशेंच कोणाक तुमकां टेस्टमनी धाडूंक या पेटिशन धाडूंक आसात 9900332411 परतून सांगता 9900332411 ह्या नंबराक तुम्ही मेसेज धाडा. कोणाक म्हणजे लागी उलोवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराक तुम्ही मेसेज धाडा उलोवंक आसा म्हणून हांव म्हजो टायम केन्ना आसा हांव तुमकां सांगता. तशेंच आमच्या सगळ्या जमतेच्या इराद्या पासत मागा फाल्यां मागना जमत आसतली. प्रेज द लॉर्ड. देव तुमकां हर एकल्या आशिर्वादांनी बेस्ट जावानी आणि कृपेन बरो दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. तुमकांय बेस्ट दी आशिर्वादी बरो दी तुमच्या फॅमिलीक. थँक यू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord, brother. Thank you, प्रेज द brother. लॉर्ड.